वीज दरवाड ही आमच्या हातांत ना. आमकां JERC म्हणून जे कमिशन आसा ताच्या अंडर भारतीय हे जे आमचे सरकार आसा म्हणजे युनियन मिनिस्ट्री तांचे मार्फत JERC एक्ट जाता आनी JERC जे कितें सांगता ते आमकां करचें पडटा. आतां JERC हे कित्याक करपाक सांगता तांकां काही नॉर्म्स तातूंत आसा आनी हे नॉर्म्स कितें जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आमी 5,000-6,000 कोटीचो घेता तेन्ना तो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंटा पयसो उबे करपा खातीर खंय ना खंय ही तडजोड करची पडटा. त्या खातीरूच JERCन टप्प्याटप्प्यान ही दरवाड करची अशें म्हटलां. आज फक्त 4% आसा पूण सर्वसामान्य मनशाची जी दरवाड आसा ती फक्त 2% आसा. मुद्दाम कळया 4% एंड एबोव जी आसा ती 400 युनिट जाता. ताका सर्वसामान्य मनशाचे जे युनिट आसता मध्यम वर्गीय ते 400 सकल आसा. त्या शिवाय गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान 3 KVA जो सोलर रूफटॉप घाला म्हटला तें जर घालत जाल्यार ऑलमोस्ट वीज तुमकां फुकट मेळटा. आतां 3 KVA वीज निर्मिती तुमी तुमच्या घरा मार्फत करतले जाल्यार तुमकां खर्च आसता 1,55,000 रुपया. हातूंत 1,55,000 गव्हर्मेंट तुमकां कितें दिता. गव्हर्मेंट 3 KVA वीज घालपा खातीर 78,000 सेंट्रल गव्हर्मेंट सबसिडी, 60,000 गोवा गव्हर्मेंट सबसिडी. म्हणजे तुमकां फक्त 25,000 रुपया बॉल्सांतले घाले जाल्यार तुमकां आजन्म म्हणजे ज्या पर्यंत तुमचें घर आसा आनी जो पर्यंत तुमी वीज वापरतली तो पर्यंत ती वीज फुकट मेळूंक शकता. आनी त्या खातीरूच आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचे हें जें विजन आसा तें साकार करपा खातीर आमी आंदोलन करचे पेक्षा टिका करचे पेक्षा आपलें जें घर आसा ताचेर ही प्रायम मिनिस्टर सूर्यघर योजनेचे हें लक्षांत दवरून 2026 पर्यंत ही योजना आसा ताचो फायदो गांवांतल्या सगळ्या लोकांनी घेवचो. आनी त्या खातीर हांव सदांच फुडें सरतां आनी तें करून घेवपा खातीर तुमकां सहकार्य करतलो ह्या बद्दल दुबाव ना. प्रत्येक गोंयच्या लोकांनी हें लक्षांत दवरचें. वीज निर्मिती करता आसतना आमकां जी वीज येता ती सगळी जवळ जवळ 72% ही थर्मल वीज पावर आसता म्हणजे कोळशा पासून. आतां कोळशाचें जें पोल्युशन आसता तें खूब चड आसा आनी त्या खातीर ग्रीन एनर्जी तयार करपा खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय. वीज निर्मिती करता आसतना तयी गोश्टी आमी पळोवपाक जाय आनी हे थोडो रेट वाडलो म्हणून लोकांनी पळोवचें न्हय. कारण आमचे रेट जे आसा आमचे रेट ₹2.20 वयर ना 100 युनिटां. ₹2.20 ज्या रेट आमचे आसा ते बाकीचे स्टेटीन जर पळयत आमी ₹5 आसा आनी 400 युनिटां वयले रेट जे आसा ते ₹9 आसा. आमचे 400 वयले रेट ₹5.60 आसा. हाचे वयल्यान सिद्ध जाता गोंयांत जी वीज दिता आमी ती खूब कमी प्रमाणांत लोकां पर्यंत पावयता, कमी रेटीन लोकां पर्यंत